भलायकेन भरिल्ल्या सांकिलिमाकडेन पावल घालप हे सामाजिक बऱ्यापणा खातीर आणि भौशीक भलायके खातीर एक सकारात्मक चाल थारता. आशिल्ली आमची सरपंच गौरवी, परत वेगळ्या सरपंच, कावन्सिलर्स, रामा नायक, बाकीचे सगळे कावन्सिलर, पंच आणि सगळे जाण हांगासर जमिल्ल्या म्हणजे मोगाळ भाव आनी भयणांनो, आज 3 कार्यक्रमा खातीर आमी हांगासर आसात आनी तिनूय कार्यक्रम हे हेल्थ रिलेटेड आसात. हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी आनी एज अ मुख्यमंत्री म्हाका लोकांच्या आरोग्याची काळजी आसा म्हणून हे 3 कार्यक्रम आमी सुरवात करता. हेल्थ चेक बाय दोतोर ही कॅम्पेन आमी 8 मार्च ह्या दिसा सुरवात केली. चेक बाय दोतोर इतक्याच खातीर कारण काळजी तिची, जबाबदारी आमची. घरातल्या पुरुषाची जबाबदारी आसा एखाद्या महिला भगिनीची काळजी घेवची. म्हणून म्हणटा आमी 40 वर्सां उपरांत जी दुयेंतां जाता त्या दुयेंताचो जर डायग्नोज जालो ना जाल्यार ताज्या उपरांत म्हणजे तिका ट्रिटमेंटूय खूब तेंप घेवची पडटा आनी ताच्या खातीर टायम आनी पयशे आनी हेल्थ हे तिनूय गोश्टी बिगडटा. पण आमी वेळार जर काळजी घेतली, वेळार जर डायग्नोसीस केली जाल्यार ती दुयेंतां जावपाक शकना. दोतोरान जें आत्तां सांगलें म्हणजे आमी तर म्हणटा की दर वर्सा 40 वर्सां वयल्या पिरायेंतल्या बायलेंतल्यान हे कंपल्सरी करपाक जाय. नो डावट आतां 40 वर्सां वयल्या दादल्यांनी बी करपाक जाय, बट ते एकदां करतात. बायलां आपापल्या आरोग्या कडेन दुर्लक्ष करता, घोवाक तपासणेक धाडटात पण आपूण केन्ना वचना. म्हणून हे फावटी ठरयलें की महिला दिनाच्या निमित्तान आमी ठरयलें की हय, आमच्या महिला भगिनींची काळजी घेवची आनी काळजी तिची, जबाबदारी आमची. आनी चेक बाय दोतोर ह्या कॅम्पेनिंगाच्या सकयल हे सुरवात केलें. आतां तांच्यांनी म्हटलें त्या प्रमाणे हितून तपासण्यो ज्यो करता तितून मेन कितें कितें डायग्नोज जावपाक शकता, एनिमीक आसा काय कितें, ब्लड प्रेशर वाडटा काय कितें, आमी साखरीचे डायबिटीक जाला काय कितें, चुकून कॅन्सर जावंक जाला काय कितें, हे प्रिलिमिनरी स्टेजीचेर म्हणजे पयले स्टेजीचेरूच तें आमकां कळटा. आनी कळ्ळें जाल्यार 100% ह्या दुयेंताक वखद आसा आनी वखद केलें जाल्यार पूर्णता तुमी ट्रीट जावपाक शकता. म्हणून ही कॅम्पेन आशिल्ली. म्हाका खूब खोस भोगता. हांवें उलो मारलो आनी सगळ्या गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांतल्यान चेक बाय दोतोर ही कॅम्पेन सुरवात जाली. नो डावट नॉट ओन्ली इन द गव्हर्मेंट सर्विसीस बट प्रायवेट हॉस्पिटलांतल्यान 8 काय 10 प्रायवेट हॉस्पिटलां. एक्चुली हाजी कॉस्ट तुमी प्रायवेट करूंक वचत जाल्यार 5,500 रुपया आसात. बट तांच्यांनी आपल्या हॉस्पिटलांत 1,400 रुपयाच्या कन्सेशनल रेटाचेर 8 तारखेच्यान चालू केल्या ती 30 तारखे पर्यंत ही तेंच्यांनी फक्त 1,400 रुपयाचेर तेंच्यांनी ही दिवपाक सुरवात केली. आनी आयचो आंकडो जर पळयत म्हणजे आमच्या एका PHCन 900 पेशंट जाले. पुराय गोंयभरचो आंकडो आयचो जो आसा वो 40,000 तेंकला. हें पळोवन म्हाका खूब बरें दिसता. म्हज्या एका उतराचेर आमच्या गोंयच्यो 40,000 भयणी वचून आपलो चेकअप करून घेता हें सांगता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. आनी इतकेंच न्ही, हातूंतल्यान कोणाक तरी बारीक दुयेंत जालां अशें 2% ऑफ द पेशंट हांच्यांनी आपली फुडली इन्वेस्टिगेशन केली, आपली ट्रिटमेंट केली म्हणजे तांकां व्हड दुयेंत जातलें आसलें तें आतांच्या लेवलाचेर कंट्रोल करपाक शकलें. आनी हें सगळें कित्या खातीर आमकां शक्य जालें? हांवें फक्त कॅम्पेन लॉन्च केली, आमचो विरेन बाकीचे सगळे हे फक्त कॉर्डिनेट करता, बट हेका सहकार्य कोणी केलें? दोतोर आनी नर्सीस. तांच्या खातीर नेटांनीच्या ताळयो वाजयात. कारण तांच्या शिवाय ही कॅम्पेन रन जावप कदापि शक्य नाशिल्ली. तांच्यांनी आपल्या कामात एडिशनल काम हे घेवन न म्हणटा सुद्दां हें काम कंप्लीट केलें आनी येयल्ल्या पेशंटाक तेंच्यांनी सहकार्य केलो. हय, आनी त्या निमित्तानूच आमकां हें सगळें करप शक्य जालें. दुसरी कॅम्पेन जी दोतोरान आतां सांगली की हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी HPV वॅक्सीन म्हणजे जाका आमी म्हणटा की इन फ्युचर सर्वायकल कॅन्सर अशा पद्दतीचो जावपाक जायना म्हणून. कारण महिलांच्या मदीं आतां आमी जर पळोवंक वचत जाल्यार मॅक्झिमम चान्सीस विच इज ऑफ द सर्वायकल कॅन्सर जाका म्हणटा आनी तो जावचो न्ही म्हणून फ्री ऑफ कॉस्ट HPV वॅक्सीन केला. एक्चुली हे वॅक्सीन जर कॉस्ट घेवपाक वचत जाल्यार तेची एप्रॉक्सिमेटली प्रायवेट सेक्टरांत कॉस्ट इज 2,500 ते 3,000 रुपया आसा. आनी हे बारीक लोकांक घेवप एफोर्डेबल ना कारण तेजे 2 डोसीस घेवचे पडटा परत. म्हणून हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टरान 1 म्हयन्याच्या पयलीं हे HPV वॅक्सीन लॉन्च केलें. गोंयांतलो कार्यक्रम मडगांव हांगासर जाल्लो आनी त्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान जी भुरगीं म्हणजे आमी म्हणटा की 14 वर्सां पर्यंत 14 कंप्लिटेड टू 15 इयर्स म्हणजे 14 ते 15 ह्या वर्साच्या पिरियडांत तांच्यांनी पर्टिक्युलरली हो वॅक्सीन घेवपाक जाय. हो वॅक्सीन घेवपाक कसलोच रिस्क ना. हो वॅक्सीन घेवपा खातीर इट इज वेल टेस्टेड आनी आतां पर्यंत खूब जाणांक दिल्या.
हे तुमच्या पर्यंत हांव कित्याक सांगता की तुमची भुरगीं आसतलीं, शेजाऱ्याची भुरगीं आसतलीं, हांकां पर्यंत तुमी मॅसेज दिवपाक जाय किंवा 14 ते 15 ह्या वर्साच्या पिरायेंत हो वॅक्सीन हांगासर येवन घेवचो आनी हो वॅक्सीन आमच्या CHCन दर सोमार आनी शेनवार सोमार ते शेनवार आतां एवेलेबल आसा आनी मागीर फक्त वॅक्सिनेशन डे आसा ह्या वॅक्सिनेशन डेकूच तो एवेलेबल आसतलो म्हणून सगळ्या जाणांनी हेजो घेवचो की इन फ्युचर आमी म्हणटा की जी रिस्क आतां आसा तेंची जर रिस्क आमी एवॉयड करूंक शकता आसत जाल्यार फुडें ती करप गरजेचें आसा. आनी तिसरी गजाल वीच इज एन TB मुक्त भारत. आमकां सगळ्या जाणांक दिसता की TBचे पेशंट ना बट आयजूय बी TBचे पेशंट आसात. आमी लिपोवन दवरता, आमी दुसऱ्याक सांगना. एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय, आपल्याक जर कंटिन्युअसली खोकली येता आसत जाल्यार आपली चेस्ट तपासपाक जाय, एक्सरे काडूंक जाय, आपलो स्पुटम तपासपाक जाय. आनी TB हें दुयेंत आसा जें 100% बरें जाता. एकदां डायबिटीज हें दुयेंत ताका आयुश्यभराच्यो गुळयो खावच्यो पडटा. प्रेशर जालो जाल्यार ताका आयुश्यभराच्यो गुळयो खावच्यो पडटा. बट TB ह्या दुयेंताक फक्त 6 म्हयने किंवा 9 म्हयने डॉक्टर सजेस्ट करता तितक्यो गुळयो खाल्ल्यो जाल्यार तो कायमचो बरो जाता. म्हणून अशें समजू नाकात किंवा एखाद्याच्या घरात एखाद्याचो TB पेशंट आसलो म्हणजे तांकां सगळ्यांक TB जातली अशी ना. तांच्यांनी फक्त प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय जेणे करून ड्रॉपलेट इन्फेक्शन जावपाक जायना. तो खोकता, तो थुकता किंवा त्यांनी लोकांच्या उजेर खोकचो न्ही, थुकचो न्ही, इतकी काळजी घेवपाक जाय. मास्क वापरचो, ताका थोडोसो म्हणजे सेपरेटली रावलो आसत जाल्यार तेजे 6 म्हयन्याच्या भितर तो पूर्णता बरो जातलो. म्हणून दोतोरान जें आत्तां सांगलें की आमी एक्सरे काडपाक तुमच्या घरा कडेन येतले. तुमी हांगासर येयना म्हणून एक्सरे काडपाक थंय वचपाच्यो. ज्यो आमच्यो 5 विलेजी सांगल्यो थंयसर पेशंट आसूं शकता हो डावट आसा. आतां TB जातली म्हणजे एखाद्याक घरात पेशंट आसा किंवा गावात पेशंट आसा म्हणूनच TB जातली अशी ना. एखाद्याची जर इम्युनिटी कमी आसत जाल्यारूय बी ताका TB जावपाक शकता. म्हणून तर ह्या TB मुक्त भारत, TB मुक्त गोवा ह्या कॅम्पेनिंगाक आमी सगळ्यांनी सहभागी जावचे. बरेचशे फावटी एक्सरे काडूंक येयलो घरा कडेन, ना ना ताचो काडूं नाका, तो बरो आहा म्हणून सांगता आमीच सांगता. आनी तो बरो आहा ते तुमी कित्याक डिसायड करता? लेट डॉक्टर डिसायड इट. म्हणजे वयल्यान ताका कित्याक खबर आहा, जाणटेलेचो जर आमी घरान येता ना तिचो काडूं नाका, ती बरी काय खोकी बीन ना म्हणटा. अरे जाणटेलेचो जर काडपाक जाय, वयल्यान जर चुकून तिच्या घरात जर तुमच्या जाणटेल्याक एखाद्या TB आसत उरलेल्यांक जावपाचे चान्सीस आसा. म्हणून हांव सगळ्यां कडेन मागता की TB मुक्त भारत ह्या कॅम्पेनिंगाक जेन्ना जेन्ना आमचे डॉक्टर्स एक्सरे घेवन तुमच्या घरा कडेन वतले तेन्ना ताका एक्सरे काडपाक अलाव करा. आनी तांच्यांनी जर सांगलें की तेजो स्पुटम चॅक करपाक जाय जाल्यार तेजो स्पुटम चॅक करपाक सुद्दां तुमी त्या पेशंटाक घेवन येयात किंवा ते बॉटल दितले तेचो स्पुटम धरपाक लायात, ते ट्रिटमेंट फुडें करपाक लायात. आनी इतकें आसा की आमचो पर्टिक्युलरली एखादो TB जाल्ल्या पेशंटाक आमी ताका म्हणटा की ताका कंटिन्युअसली फॉलोअप, ताका कंटिन्युअसली म्हयन्याक मेडिसीन आनी ताज्या भायर ताका जाय ते न्यूट्रिशनल सप्लिमेंट म्हणजे बास्केटूच दिता आमी ते सगळें ताका कितें कितें जाय तितकें. म्हणजे तुमी एक गजाल लक्षांत घेयात की हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या देशात खरे खरे राम राज्य आयला काय ना? आयला काय ना? आयला जाल्यार म्हाज्या बरोबर भारत माता की वंदे. हांवें कित्याक सांगलें, इतकी काळजी घेवपी प्रधानमंत्री केन्ना मेळचो ना. तो देशाचे एके वाटेच्यान म्हणजे थंय युद्ध सुरू आसा आनी युद्ध सुरू आसतना सुद्दां काल तेंच्यांनी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग मुख्यमंत्र्यांच्या बरोबर केली आनी देशांतल्या पेट्रोल, गॅस, फर्टिलायझर्स आनी आपले कडधान्य सगळ्या लोकांच्या पर्यंत पावता काय ना हाजे काळजी घेवपा खातीर तेंच्यांनी वेळ काडून मुख्यमंत्र्यां कडेन उलयले. प्रत्येकाच्या राज्यांतली स्थिती कशी आसा ही तेंच्यांनी जाणून घेतली. 4 दिसाच्या पयलीं TB मुक्त भारत ही कॅम्पेन लॉन्च केली. 15 दिसाच्या पयलीं HPV वॅक्सीन दिवपाची कॅम्पेन लॉन्च केली. म्हणून हांव म्हणटा की पयरूच जाली रामनमी आनी त्या रामनमीच्या निमित्तान आमी म्हणटाले की रामराज्य येवपाक जाय. खऱ्या अर्थात हे रामराज्य आसा ज्या हातूंतल्यान आमची पुराय म्हणजे हेल्था पासून ती बाकीची सगळी काळजी घेवपाचें काम हे डबल इंजिनचें सरकार सातत्यात करता. तुमी सगळ्या जाणांनी ह्या पुराय कॅम्पेनिंगात ज्यो तिनूय कॅम्पेन आमी चलयता, चॅक बाय दोतोर, HPV वॅक्सीन आनी TB मुक्त भारत, हातूंत तुमी सगळ्या जाणांनी सहकार्य घेवचें. उरलेल्यांनूय बी म्हणजे अजुनूय बी थोडे दीस आमी म्हणटा तशें साखळेकारा खातीर चॅक बाय दोतोर डॉक्टर अतुल पै बी ते चालू दवरपाक तयार आसा. बट तुमी ताच्या खातीर केन्ना पर्यंत येतले म्हणजे एक फुडले 4-5 दीस सुद्दां चालू दवरून आनी कोण येता आसत
जाल्यार तेंच्यांनी बेगिनात बेगीन आपली तपासणी करून घेवची इतकेंच तुमच्या लागीं मागता आनी परत एकदां देवा लागीं मागता की सगळ्या जाणांक बरें आरोग्य मेळचें देव बरें करूं.